महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझ्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारी पाते बापाची वळख म्हाका आनी हांगा आशिल्ल्या ह्या तुझ्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांतान अर्गां दितां. वय बापा, आमच्या जिवितांत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुजें उतर आयकून साश्टाचें जिवीत जियोंक तुवें आमकां फावो केलाय. संवसाराक सांडून जेजू तें एकवटचें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या पासो समया हांव तुका काळजांतान अर्गां दितां. वय बापा, परत तुजें उतर आयकल्ल्या वरवीं आमी जिवीत जोडूंक शकता. वय संवसारांत आमकां समाधान ना, पूण तुज्या उतरांत आमकां समाधान आसा आनी जिवीत आसा. तेंच जिवीत ह्या वेळार आमी जोडूंक तूं आमकां फावो कर. कित्याक तुजें उतर आयकूंक आमी पातकी जावन आसा. वय समया आमी पातकी म्हणून वळखून तुज्या थंय आयिल्ल्या वेळार तूं आमकां बागेवन करताय. तेंच सत समया आज आमी जाणा जाता. कित्याक तुजे मारिफात आमी बापाची वळख घेतल्या. कित्याक तुमच जावन आसाय तें ससाण जिवीत हें जोडूंक तुवें आमकां हो अवकाश तुवें दिलाय सोम्या. ह्या पासत ह्या वेळार तुजें उतर आयकूंक आमकां कसली अडकळ येना जावच्याक तुवें बसयल्लो तो पवित्रत्म मजतदार पाराकलीत परत आमचे थंय ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्यान तूं धाड आनी तुजें उतर आयकूंक आमकां तूं सुरक्षीत सांबाळ. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुज्या प्याऱ्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. आनी अशें तुमी देवाची भुरगीं जातल्यात. आनी अशें तुमी देवाची भुरगीं जातल्यात. देवाची भुरगीं जावन जेजूचें उतर आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आमकां जियोंकय आसा, आमकां मरोंकय आसा. जिवीत आनी मरण दोनी देवान आमच्या म्हज्या ह्या तुमच्या हातान सोडलां. कोणाक जिवीत जाय, कोणाक मरण जाय, विंसूंक आमकां सर्वेस्परा देवान स्वातंत्र्य दिलां. पूण अशें आमी आयकलां, खोटें आदरतात ती मरतलीं, बरें आदरतात ती जियेतलीं. खोटें आदारची मरतलीं, बरें आदारची जियेतलीं. पूण सर्वेस्पर देव म्हणटा खोटें आदारतलोय जियेतलो. कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव? खोटें आदारतलोय जियेतलो. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, कसो खोटें आदारतलो जियेतलो? ताच्या उतराक फाळो दिल्ल्या वरवीं, ताचें उतर आयकून स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार खोटें आदारलोय जिवीत जोडूंक शकतलो आनी जियेतलो. देखून आमी जर तर आमच्या जिवितांत कितेंय खोटें केलां, कितेंय अन्याय केला, कितेंय राग केला, कितेंय आमी वायट केलां जाल्यार खंत करची गरज ना. तस जाल्यानी जेजूचें उतर आयकल्यार एक अवकाश आसा. जेजूचें उतर आयकल्यार आमकां अवकाश आसा. वय सोम्या, हांव मेळ्ळो वय, हांव खोटो वय, पूण आज तुजें उतर म्हाका दिल्ल्या वरवीं, तुजें उतर हांवें आयकल्ल्या वरवीं आनी तें पाळूंक हांवें खुशी वेल्ल्या वरवीं आज म्हाकाय जिवीत तुवें बसयलां. आनी तेंच कशें आमी जिवीत आपणावंक शकता म्हळ्यार आमी खऱ्या देवाक वळख जाय. खंयच्या देवाक वळख जाय? आनी खऱ्या देवाची वळख आमकां कोण करून दिता? खऱ्या देवाची वळख आमकां जेजू करून दिता आनी कोणीय करून दिना. कित्याक म्हाका ह्या खऱ्या देवाची वळख म्हणजे जेजून वरवीं जाल्या. आनी ह्या खऱ्या देवाची वळख जेजू वरवीं म्हणजे जेजूची वळख तुका कोण दाखयता? जेजून विसरल्या दाखयतात. ते खंय दाखयतात? पवित्र पुस्तकांत
जेजूचें उतरच मुखार दवरून आमकां दाखयतात आनी तें उतर हांवें आनी तुवें स्विकार केल्ल्या वेळार मात्र आमी जियोंक शकता. जेजू विणे ह्या संवसारांत कोणीय जियोंक शकना हें गॅरंटी म्हणून सांगता हांव. जेजू विणे तुका जिवीत ना. संवसारांत कितली ग्रेस्तकाय आपणायल्यार कितले बरेपण तुवें केल्यार जेजूक तूं वळखनाय तुका संवसारांत सुख समाधान मेळटलें पूण अक्रेक आमकां जिवीत होगडावचें पडटलें. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां तें खरें तें देवाचें उतर जेजूची वळख दिवच्या खातीर फादर जेरीन एक खंतार घडलां. त्या खंतारांत आमकां स्पश्ट कळटा व्हडली मागणी करची गरज ना. ह्या खंतारा मुखार खऱ्या देवाक तूं वळखशी तर तूं जिवितांत आसाय म्हणलो भरवोस दिला. ते खंयचें जावन आसा म्हळ्यार जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे बागार दुसऱ्या देवा सोदी नाका. उपादेश स्वताचो पयलो आनी वर्तो पाळटेल्यांक तो करता भागी आनी कालतो संततेच्या संततेक राखोन व्हरता शाबीत मोगान बरोवन काकूत करून दिता ताका जिवीत. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं केदींच सोदी नाका. मनशान केल्ल्या रोपण्यान देव बेडार करूंक येना ताणें केल्ल्या रचनेन केदींच तो रावना. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशांच्या त्या काळजान रावोंक येता देव तुजो पवित आत्म्या रुपार. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गानी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं. आनी ह्या देवाक जाणा जावचें भाग जेजूच्या पांयां आयिल्ल्या म्हाका या तुमकां खंडीत हें भाग फाव जाला की ना. आज कोणेय कितें सांगल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो तुवें आनी हांवें खंत करची गरज आसा गी. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो तुका जियोंक जाय जेजूचें उतर आयकूंक जाय. आनी हें उतर अशें आसा तुवें रक्तामासाक वंदवल्यार रक्तामासाच्या खुशे प्रमाणे तुवें आनी हांवें जियेल्यार आमकां जिवंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हणजे जिवीत आमकां ना. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 8:13 त्या वळींत पळया जिविती आसा मरणीय आसा विंचचें तुज्या हातांत आनी म्हज्या हातांत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. कोणीय तुका या म्हाका कितेंय सांगतात थंय वसा हांगा वसा कितें सांगल्यार कांय गण्य करिनाकात. तांचो मोग करा तितलेंच. कोणी जर तर जरी भाद्रपा सरशी वचनाकात म्हणून सांगल्यार तुमी तांचो मोग करा. कित्याक ते ज्ञानान मोगाच्या भावा भयणीन तो कोणी जावं दी ह्या संवसारांतलो मनीस जेजू बागार जिवीत ना. जर कोणाक जिवीत आपणावंक जाय जेजू सरशी येया न्हय जरी भाद्रपा सरशी न्हय स्टॅनी सरशी न्हय हांगा देवाचें उतर दिवच्या भावा सरशी या हांगा देवाचें उतर आयकल्ल्या भावा भयण्या सरशी उडास दवरा. आमी जेजूचें उतर आयकोंक येता तितलेंच. आज म्हाका संतोष आसा म्हणजे एक गौरव आसा आज म्हज्या जेजूचें उतर आयकोंक आज म्हाका फावो जाला न्ही गी. पवित्र पुस्तकांत जेजू म्हणटा म्हजें उतर तुमी आयका.
मनशांक समजना संसार तुम्ही जाणात खंयच्या परिस्थितीर चलोन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी, आनी फुडें खंयची परिस्थिती या संसाराक येतली, या आमच्या देशाकच येतली. पूण तूं आनी हांव या जेजूच्या उतरांचेर जर या संसाराच्या आशा सांडून आमी सर्गींच्या आशेक म्हणजे या जिवितांत जियोंक जेजू सरसी जर आमी वेळ करिनासतना गळाय करिनासतना जेजूक आयकोंक आमी वेता तर खंडीत आमी जियेतले. हांव कोण या संवसारान तुका आनी म्हाका वायट करूंक पळयता तो मरतलो, पूण आमी जियेतले. आमी म्हणजे कोणे? जेजूक वळखली जियेतली मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून आमी आयकल्लें तें उतर देखून हांगा आमी आयकुया आतां रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8:13 वास. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतलात. पळय आनी सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन सांगता, आज आमकां येन्स सांगता रक्तमासा प्रमाणे आमी जियोंक कुशी व्हरता तर वो संवसार आमकां रक्तमासा प्रमाणे मात्र जियोंक शिकयता. कुडीक संबंध जाल्ले मात्र शिकयता, पूण जेजू कुडीक संबंध जाल्ले खंयचेंच शिकयना. देखून जेजू म्हणटा तुमी वायट केल्यार तुमकां जिवीत आसतलें. परत वास. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार रक्तमासा प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार तुमी मरतलात. तुमी मरतल्यात. पूण आत्म्या वरवीं आंगा मोगाच्या भावा भयणो आमकां आत्म्याची वळख दिल्या. जेजून आत्म्याची वळख आमकां करून दिल्या. आनी हो आत्मो जावन आसा सर पदवेदार देव. आत्मो जावन आसा सर पदवेदार देव. आनी हो आत्मो म्हज्या आनी तुमच्या काळजांत रावोंक खुशी आशेता. पूण तो जागो तुवें आनी हांवें दिल्यार मात्र हो आत्मो म्हणलो देव आमचे थंय जियेता. ना तर आमी काल सांगल्यार देवाक आमचे थंय जियोंक जायना. आनी कोणाच्या काळजांत देव बिडालकर आसा तो केवल देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, न्हय संवसाराक लबजून. इतले आमी पारकी. जर संवसाराच्या आशेक संवसाराक कोणी लब जाला जाल्यार ताचे थंय देवाचो पवित्र आत्मो ना. जर या संवसाराच्या आशेतावन सर्गींच्या त्या राजाच्या त्या योजनाक आशेता तर ताचे थंय देव जावन आसलो पवित्र आत्मो जियेता. आनी ह्या आत्म्याक आमी वळखूंक जाय. तेंच हांगासर आमकां लिसांव जेजू थंय आमकां तुमकां हर एकल्यांक जिवीत आसा म्हणलो एकच संदेश. जेजू थंय तुका म्हाका आसा जिवीत. संवसारांत कितलीं अनवरां येवन दी. आतां थोड्यांक सांगलें कोरोना सुरू जाला, कोरोना येवन दी. पाद्र्या सांगल्या प्रमाणे नोरोनाय येवन दी. जेजूक वळखल्ल्यांनी भियोवचें नाका मोगाच्या भावा भयणीनो. उडास दवरा. कोण जेजूक तुज्या म्हज्या काळजांत कोणाच्या काळजांत जेजूक स्थान दिला पिडेक भिये नाकात. खंयची पिडा तुका पिडा नाश करूंक येना. उडास दवरा. आमी भियेता कित्याक पिडा आयिल्ल्या वेळार जायते फावटी हांवें सांगलां आमी पिडा येतना मरनाक भियेता. भिये नाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. ही पिडा तुका नाश करूंक न्हय, तुका जेजू थंय जिवीत हाडच्या खातीर उडास दवरा. आमी मरण म्हणून आमी खंगल जाता, भियेता. मरनाक भिये नाकात कित्याक जेजून आमकां जिवीत दिलां. कुडीच्या मरच्या पयलें वो कुडींतलो स्वास वेच्या पयलें वो स्वास कोण आसो? देवान दिल्लो स्वास मोगाच्या भावा भयणीनो. वो स्वास ह्या कुडींतल्यान भायर वयच्या पयलें खऱ्या देवाची वळख जावंक जाय. जेन्ना जेजूची वळख जाली ती देवाची वळख जाली. आनी जेन्ना जेजूची वळख जाली तुका मरण ना, सासणाचें मरण ना तर जेजूची वळख नासतना तुज्या कुडींतलो स्वास गेलो जाल्यार सासणाचें मरणच सय. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमी संतोशान आसाव. संवसारांत कसलें अनवार येवं दी, कसली पिडा येवं दी, जर तुजो भावार्थ जेजू थंय घट आसा तर आमी जेजूच्या एकवटान आसाव तर मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो हें जिवीत. देखून कित्याक हें पातक जावन आसा. हें पातक जावन आसा मरण. देखून जेजून आमकां पातकांत सुटका दिल्या. ताणें आमी पातकांत मरूंक न्हय, पातकांत आमी जिवीत जोडूंक. आमी सगळीं कोण
तुम्ही भाग्यवान जाऊ पुरो पण हांव पातकी मगाच्या भावा भयणीनो हांगा बसयल्ल्या पैकी सगळ्यांच्या सड पाताक हांवें केला म्हण येत न्ही केला हांवें पूण जेजून म्हाका बसायला हांगिना जिवीत आज आमकां हर एकल्याक जिवीत बसायला हांगिना वस्ती राती रे हांगा खळटा कोणे कितली पातकां गेल्यात मुखार सोबीत लेप आसा सोबीत आसा तोंड गोरें गोरें आसा मनशांक गोरी गोरी जाय न्ही गी काळ्यांक पयस दवरतात न्ही गी तशें गी जेजू मुखार ना सगळी एकच पूण आमी चिंताव हो हांकां इतले कश्ट आसात गी तेन्ना आमच्या भितरले कश्ट हळू जातात की ना आनी ह्या कश्टा वरवीं मोगाच्या भावा भयण कित्याक आमी पातकी पातां केल्ले मनीस हर एकले देखून देवान आमकां आनी बेगीनच एक वस्ती रेतीर बेगीनच आमकां देव एक फावो करून दी म्हूण मागया आज आमी सगळीं सांगाता मेळोन जेजू कडेन मागया कित्याक आमकां गरज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आमी देवातान पयस वचता बेतांव वेचेर आसा जायतीं जाणां पयस गेलीं देवा थंय पयस वचोंक न्ही जेजू थंय लागीं येवंक ही वस्ती रेतीरची गरज आसा कित्याक जेजू लागीं जावन जेजू वळखून एक अवकाश आसा देखून आतां वास रोमाकारांक बरयलें पत्र वासवर 6 ओळ 23 वास पळया रोमन 6:23 पातकाची मजुरी मरण पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्ता आमच्या सोम्या जेजूतय वळे आनी देवाचे धर्मार्थ देणे हे पंदराबान साहित्य पेटी सांगला धर्माक फुंक्याक घेवन घेया कोणी सांगतात ते सांगून दिता थंय पयशे विचारतात म्हणून आमकां पयशे विचारल्यात की म्हाका विचारुनात बदलाक म्हाका गरजे तिकीट दिला गरजे नसल्यांक मेळटा हांगासर कोणी कितें सांगता म्हण तुमी खालुकुली जायनाका संतोष पाव आज गरज आसा मोगाच्या भावा भयण तुजे विरोध म्हजे विरोध कोणा विरोध कोणी कितें वायट उलयता जाल्यार संतोष पावा तुका कोणी नश्ट करता तरी संतोष पावा तुका उणें जावचें ना खंडीत मोगाच्या भावा भयणीनो हें सत आज तुजे विरोध तूं बरें करतना तुका वायट आयको मेळ्ळ्यार आज संतोष पावा आमी आयकूया तें उतर परत एक पटी माते वाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 5 ओळ 3:3 5:5 जेजू म्हणटा जेजूचें उतर हें सत वास अशें सांगले तुमी आयकला अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेलाचो मोग कर तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर वय अशें संवसारांत मनीस सांगता हें आमी आयकलां पूण जेजू कितें म्हणटा पूण हांव तुमकां सांगता हांव म्हणजे जेजू तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा मागा आनी त्या जाल्यार तुमी कितें जातल्यात अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात नाका गे आमकां सर्गींच्या बापाची भुरगीं जावंक तर आज आमी कितें करूंक जाय तुजे विरोध कितेंय कोणी करून दी कितेंय म्हणून दी आसूं ती सोड पूण तूं बरें चिंताय तर आमी बापाची भुरगीं जावचें हक्क म्हणजे बापाची भुरगीं जातल्या मोगाच्या भावा भयणो जेन्ना सर्वस्परा देवाच्या भुरग्यांक कितें उणें आसा गी देवाच्या भुरग्यांक देवाची ग्रेस्तकाय या संवसाराची ग्रेस्तकाय कितें एक फूंक म्हणून न्ही सगळ्या आकाशा मंडळ आशिल्ल्या नखेत्रा पैकी एक ल्हानशें एक नखेत्र सगळ्या मळबाची नखेत्रां मेजून जातात की त्याच प्रमाणे देवाची ग्रेस्तकाय मोगाच्या भावा म्हळ्यार देवाची भुरगीं म्हळ्यार आमी देवाच्या स्वरुपाची देवा सारकी आमी आमकां कितेंच उणें जायना पूण कितें कशें उणें जायना आमी देवाचे उपादेश म्हणजे देवाचे उतर आमी पाळूंक जाय कालतेपण आमचे थंय येवंक जाय समाधाना खातीर आमी जियोंक जाय आनी समाधान हाडटा कोण जेजू देखून मरणांत जिवीत हांव मेल्लो एका काळार नाश जाल्लो पूण मरणांत जिवीत आनी कोणें जिवीत आपणावन जिवीत मरना कोणें वेचे न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो कशें वेतात म्हळ्यार आमचो भावार्थ तितलो घट नातल्या वरवीं कोणी कितें सांगलें आयकून न्ही कोणी कितें सांगल्यार तुका सांगता आमच्या खान आसात वय की न्ही आमकां आयकता वय मू पूण आमच्या मुखार पळय पुस्तक आसा की ना देवाचें उतर आसा की ना देवाचें उतर काणवो आसा जर ताणें सांगलें आसा तर ओके ना तर तुका जेजू वाट दाखयता समाधान दिता म्हाका समाधान केदाळय जेजूच्या उतरांत जेजूच्या उतरांत आमकां समाधान आसा आनी जेजूच्या एकवटान आसलें सांगाता एकवटान रावल्यार
समाधान दडतें जाता की ना. देखून म्हाकाच्या भावा भयणीनो हे पाथाक म्हणलें आमकां ह्या जेजुतान पयस करूंक शकता. देखून ह्या पातकातावन आमी सुटोचे तर कित्याक ही पाथाकच जावन आसा मरण. पूण ह्या मरणांतावन एक जिवीत आमकां ताणें झोडून दिलां. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5:12 वास. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5:12. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर कित्याक सरले. म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो एक मनशा वरवीं म्हणजे आदामा वरवीं ह्या संवसारांत पाताक आयल्या. आदामान कितें केलें? देवाचें उतर म्हणजे देवाचें उपाधी आसता तें पाळूंक ना. देवाच्या उतरांक विरोध केलो. कोणी देवाच्या उतराक विरोध येता तर खंडीत मरण आसा. देवाच्या उतरांक आमी विरोध वेचे न्हय. तेंच आदामान केल्लें. एका मनशा वरवीं मरण आयलें आणि त्या पातका बराबर मोरणी आयले. पळ्याने ताणें केल्ल्या पातका वरवीं मरण आयलें. जर आमी पाताक करता तर आमकां मरण आसा, मरण आसा. पाताक केलें तर मरण आसा. पूण जेजू वरवीं आमकां मुखार जिवीत आसा. तातूंत 18वी वळ वास. तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक कॅस्तीचे फर्मण फावो जाले, तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं अनेक मनशाचे म्हणजे जेजू वरवीं मुखार ऐकूया. सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आणि जिवीत लाभता. पळ्यानी सुटका आनी जिवीत लाभलें जेजू वरवीं. याकोबाचें पत्र अवस्वर 1:15. देवा विरोध वचनाकात मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू विरोध वचनाकात. जेजूच्या उतरांक विरोध वचनाकात. बगार पाताक सांडून जेजू ते येया. एक ओढणी गर्भेस जातस. एक वडणी पातकाची वडणी म्हणजे गर्भेस्त जातस. पातकाक जल्म दिता पातकाक जल्म दिता. आणि पातक पुरते वाडटस मरण हाडता. पळ्यानी जर तर तुवें हांगासर येवन जिवीत आपणायलाय खंयच्याय एका मनशाच्या एका उतरा वरवीं हें जिवीत तर ती पातकांत आसात जावंक पुरो. तांचें उतर आयकून तुवें आपणायलें जिवीत कान दिल्ल्या वरवीं तिशीन तूं हांगासर मरण आपणायशी. देखून जागृत रावा. जागृत रावा म्हणजे तुवें जर जेजूक आपणायलाय तर तुवें जागृत रावची गरज ना. कित्याक कोणी कितें सांगल्यार तुका खंय फरक पडना. म्हाका कोणें कितें सांगल्यार म्हाका कांयच फरक पडना. आतां थोडे दीस जाले शांत आसा. कोणी कांय खबर सांगना. वॉट्सॅपार परचेशी कोणी सांगलां हांवें सांगूंक घाल कितलेय म्हाका वॉट्सॅपार धाडा. पळया ह्या मनशाक तुमी हालोवन पळया. कित्याक म्हणटा मोगाच्या भावा भयणीनो हांकार न्हय म्हजो म्हजें खालतेपण म्हज्या जेजू मुखार. कित्याक हांवें जेजूक हांवें पयलो स्थान दिला. जेजूक हांव वळखलां. हांव जायते फावटी सांगता जेवा भाशेनच कितून मुसळ जाल्यार म्हज्या जेजूक हांव सांडिना. ताणें म्हाका जिवीत दिलां. तुमकां हर एकल्याक जेजूचें कोण उतर आयकता पळया आनी आयकलें उतर पाळटा खंडीत जेजू जिवीत दिता. ह्या जिवितांत मरण आज न्ही फाल्यां खंडीत आसा सुकता गे. कोणाकच तो सुकना. खाली एका मनशाक सांगलें हांवें मरण जावं पळय थोड्या भुरग्यांक आपले आवय बापाय न्ही ल्हान आसतानाच भुरग्यांचे आवय बापाय अंतरतात. पूण ती जियेतात की ना. ह्या आवय बापायची भुरगीं ल्हान आसतना भुरगीं अंतरतात तर आवय बापाय जियेतात की ना. कोणाच्या भरवश्यार मोगाच्या भावा भयणीनो जेटना तुवें आनी हांवें जेजूचेर भरवसो दवरला ह्या मरणाक आमी लेगिना. कित्याक सोम्या ती भागी कित्याक ती तुज्या हुस्क्यार आसात. हांवें आनीक हांगा संवसारांत हांचें तांचें आयकूंक आसा वय की न्ही. जर शांतीन आमी जेजूक जियोवन आसतना वळखल्या तर मरणाक कोणीय भियेनात. कित्याक हांगा मिना बायन साक्षी दिली तुमी आयकल्या हांगा आशिल्ल्यानी. जेश्मा मरणाक तें भियोवं ना. कित्याक ताणें जिवीत एका पिडे वरवीं ताणें जिवीत आपणायलें जाणात गी. पिडे वरवीं ताणें जिवीत आपणायलां. ताच्या फाटल्यान तांच्या आवयक वचोंका बापाय वचोंका भावाक वचोंका म्हाकाय वचोंका तुमकां वचोंका कोणाकच हांगा परमनंट ना. उडास दवरा. हो जागो आमचो परमनंट न्ही. आमचो जागो परमनंट खंय जेजूच्या हुस्क्यार. देखून हांगासर ह्या पातकातावन आमकां जिवीत आसा. आमी वायट केल्यार जेन्ना तूं जेजूस येयल्यार आमकां जिवीत आसा. देखून सांगता बरें
येया जेजू सरसी कष्टांतल्यानो पातकांत पडलेल्यानो जेजू सरसी येया आनी जिवीत आपणाया. रोमाकारांक बरयलें 15 ओळ 12-13 वास. कित्याक म्हळ्यार ह्या पातकाक तुमचे वयर जैत व्हरूंक सोडी नाकात. आमचे वयर वायट वडणी पातकाची वडणी येता आसतना ती जैत व्हरूंक आमी सोडूं नजो. जेजूक आमी मुखार दवरचे त्या दाळा ती पातकाची वडणी पयस वता. वास देखून देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या ओढण्यांक तुमच्या विनाशी या कुडीच्या वडण्यांक तुम्ही काल जायशे करतेल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नजो. जायत्यो वडण्यो आमच्या कुडीक येतात निंगी. जायत्यो वडण्यो. कोण जेजूक वळखल्यांत जेजूचें उतर स्विकार केला तांकां हर एकल्यांक ह्या वडण्यांचेर जैत व्हरूंक जाता. परच्या बुधवारा हांव दिव्याक केमो हॉस्पिटलांत आशिल्लो. थंय एक आनी एकली बायल मनीस आशिल्ली. ताचें नात खंय अशें स्टायल करून अशें केस घाल ते केस थंय आशिल्ले सगळ्यांचे केस जडिल्ले आसचे थंय कोणी केस आसली नात. किमो डिपार्टमेंटांत कोणाच्या माथ्यार केस नात सगळें जडिल्ले आनी खंगाल खंतींत बेजारात आनी हे इतले केस दवरून ते केस गुणान वंटा लिपटीक आसा ते घडये तोंडान म्हळ्यार मोबायलान पळोवन तसा ते जाणांगी थोड्यांनी कुशीन सांगलें अनभवती ती मुल्प इंच बारोडा म्हळ्यार ह्या जाग्यार अशें येजेगी हांगाय मगाच्या बाबा भयण आमी ह्या जाग्यार येता तर कशें येवंक जाय जेजू मुखार. तो जागो भायलो संवसार आनी हो जागो भितरलो संवसार म्हणजे जिवीत आपणावसो हो जागो. देखून हांगा तसले कोणी येना म्हणजे एक दाखलो. कित्याक म्हळ्यार कोण जाणात ती मात्र जाणात. कोण जेजूचें उतर आयकलां ती जाणात. कोण हांगासर आयल्यांत ती जाणात. हांगासर येनातल्यान मात्र म्हणचें कोणेंगी सांगलें आयकून. पूण आज हांवें आनी तुवें जेजूक आयकलां तर आमकां भिरांत आसा गी. खंडीत कश्टांत पडटना आमकां धैर्य दिता आमचो जेजू. म्हज्या कश्टा वेळार म्हज्या जेजून म्हाका कितलें धैर्य दिलां. म्हाका रडोवंक सोडलां गी. तुमकां सोडता गी खंडीत कोणाकच रडोवंक सोडिना. दोळ्यान 2 दुखां पडटात पूण जिणयेंत आमकां रडोवंक दिवचो ना. आमकां तो हांसोन आमकां वयर उबारतलो. जेन्ना जेजूक तूं उंच उबारताय त्याच प्रमाणे तुका आनी म्हाका जेजू उंच उबारतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून पातकाक तुमचे वयर जैत व्हरूंक दिना. परत वास देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या ओढण्यांक तुम्ही काल जायशे करतेल्या पातकान तुमचे वयर अधिकार सोलोंक नजो. केदींच अधिकार सोलोंक नजो. ह्या पातकाक आमी कोणशाक लोटीत जाय जैत आमी वरीत जाय. कित्याक ह्या संवसारांत पाताक खरनातलो कोणी ना. हर एकले पाताक केल्लेस पूण कितें करतात की म्हळ्यार संवसाराचे मनीस हांव भागी ते फातकी म्हणटात. ते नेणात आमी फातकी म्हूण. पूण देवाचें उतर म्हणटा ह्या संवसारांत हर एकलो मनीस फातकी जावन आसा. हांव तुमी हर एकलीं फातकी आमी. पूण फातकीत जावन उरता गी. देवाचें धर्मार्थ देणें मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या जेजून आमकां दिलां. खंयचें तें देणें ताचें उतर. कोण म्हजें उतर पाळटा तो जिवीत आपणायता. रोमाकारांक बरयलें 15:3-23 वळवास. रोमन 3:23. कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले सखडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेन वांटेली जावचे बाग होगडायलेले तसले. पळय आनी सखडी देवाच्या ते भाग आपणावचे वांटेलींत होगडायलेले तसले म्हणटा देवाचे उतर. पूण आमकां जेजून परत ताच्या एकवटान दवरलां गी ना. आमी साक्ष तुमच्या मुखार हांव आनी भाव आंध्र तुका दाळा सांगता न्ही. कित्याक आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार इतलें पातकां नासल्यार जेजूक वळखल्ल्यांक जिवीत जेजू दिता म्हणल्या खातीर आमी सांगचें तितलेंच. म्हजें मेळेपण मुखार दवरल्यार तुमकां दोळे उक्ते करूंक जेन्ना खान तुमचें उक्ते करूंक जावचें ना तुमकां. तितलें मेळ्ळें आमचे भितर आशिल्लें आमी केलां. पूण हें धर्मार्थ देणें जेजून ताच्या सेवका मुखांत म्हाका मेळ्ळें त्या मास्काच्या गांवांत आसतना. ना तर आज हांगा तुमच्या मुखार येवंक हांव आसतो गी या तुमी आसतात गी.
जेजूचें उतर तुमकां मेळिल्ल्या वरवीं आज आमी चक्कड सांडून आज जेजूचें उतर आयकचें तर आमकां कितें करचें पडटा संवसाराक सांडिचें पडटा पळया मोगाच्या भावा भयणीनो जाल्यार आमी संवसाराक सांडूंक त्याग आमी करता घेना संवसार आमकां नाका भागार जेजू आमकां जाय जेजू म्हाका जाय ह्या खातीर हो त्याग जेजू खातीर आमी त्याग करूंक आसा करून आसा आनी कोणा खातीर न्ही आनी कोणें जेजू खातीर त्याग केला ताका जिवीत आसा राखोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो खंत करिनाकात भियेनाकात केन्नाच भियेनाकात आमकां भियोंक न्हय ह्या संवसारान हाडलें आमी धैर्यान जेजूक साक्ष दिवंक आमकां ह्या संवसारान देवान हाडला पूण आमी ज्ञाना आशिल्ल्या देखून भियोन गेल्या थोड्यांक कितें जाला वेळ उतरला तरी जेजू मुखार वेळ उतरल्यार जेजू सोडता की तुका म्हाका सोडिना मोगाच्या भावा भयणीनो देखून सगळी हांव परत वाचती वळू कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आणि देवाचे महिमेन वांटेली जावचे बाग होगडायलेले जावन आसात तर मोगाच्या भावा भयणीनो हें पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या विरोध वेचें देवाच्या कायद्या विरोध वेचें जेजू विशांत वायट सांगचें हेंत जावन आसा पाताक तरी सांगचें मनीस हें चिंतिनांत पळया ते जुवांचें पयलें पत्र आवासवर 3 ओळ 4 वास पळया थंयसर सांगता पाताक करता तो हरी एकलो दमदोही जाता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें देवाच्या कायद्या विरोध वेचें हें जावन आसा पाताक आज आमकां खरी जाणवाय जाय आमी केवल जेजूचें उतर आयकल्यार मात्र आमकां ही जाणवाय संवसारांत तें आनी हें बरसिल्यार सांबार जाता सगळी रांदय बरसिल्यार कितें जाता सांबार बारी फेमस केरळान न्ही आतां हांगाय आसा सांबार म्हळ्यार खंयचीय रांदय रांदूंक घालयत आनी रांदूंक सुलाबाचें काम सांबार रांदूंक सक्कड वरनी सुलाब सांबार आनी सक्कडांक दरबस्ती सांबार कित्याक खंयचेय कातर खालें घाल कोणी सरना सांबारान पूण देवाचें उतर सांबार करूंक जायना देवाच्या उतरांत आनी एकल्या मदें दवरूंक जायना ताकाय दवरूंक जायना आकाय दवरूंक जायना कोणाक मदें दवरिजे सांबार बरो केलो म्हणून जेजूचें उतर तशें सुवाबेन स्विकार करूंक जायना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जेजूकच मान दिल्यार जेजूच स्वामी म्हणून स्विकार केल्यार जेजूच देवाचो पूत तो एकलो मात्र म्हाका आनी तुमकां जिवीत दिवंक शकता म्हणलें तुवें आनी हांवें काळजांत निर्धार करी जाय त्या दाळा मात्र तुका आनी म्हाका ह्या जिवितांत मुखार वचूंक जाता एजेकियल प्रवादाचें पुस्तक आवासवर 18 ओळ 4 वास एजेकियल प्रवादाचें पुस्तक आवासवर 18 ओळ 4 पळया सगळे जीव म्हजे सर्वेस्पराचे म्हजो आनी ह्या संवसार आसल्या हर एकल्यांचो जीव सर्वेस्पराचो बापयचो जीव आनी पुताचो जीव दोनी म्हजेच पळया न्ही बापायचोय पुताचोय हर एकल्याचो जीव म्हजोच जो पाताक करता तो मरतलो चिंत्या एक नितीवन मनीस आसा तो कायदे पाळटा आनी न्यायनितीन चलता तो दोंगराचेर जेविना वा इस्रायेलाच्या घराण्याच्या देवमुर्तींक आपले दोळे उबारिना प्रद्वार करिना वा मासीक स्राव जाल्ले स्त्रियेशी वसाना म्हणजे कितें वायट करिना जे सोम्याचें उतर तुका मेळ्ळें त्या घडये तुवें वायट करचें पयस करचें वायटाक तुवें पयस धांवडायचें तुज्या कुडीक संबंध जाल्लें वायट कितें आसा तें तुवें पयस करीत जाय जर तुज्या कुडीक संबंध जाल्लें वायट तूं परत करनासाय गल्पांत एक गांवांत एक न्ही हें चलना जेजू थंय आयिल्ल्यांक हें चलना भितर एक भायर एक जायना एकच जाता
जेजूच्या उतरांक खाल जावन जेन्ना तूं जेजूचें उतर आयकताय त्या फुडा तुजें वायट तुवें पयस करीजे. कुडीक संबंद जाल्लें कितेंय वायट तुका आसा तुवें केलाय गण्य करिनाका. ह्या फुडा तें पयस कर. तूं पयस करताय तूं सौम्याच्या एकवटांत आसाय. जुवांचें पयलें पुस्तक अवस्वर 5:17. कित्याक म्हळ्यार हें हर एक वायट तुका पातकाक व्हरता मोगाच्या भावा भयणीनो. हांवें पातक केल्लें वायटा वयर वायट पातका वयर पाताक कित्याक देव आसा म्हूण हांव जाणासुल्लो पूण हें उतर खरें. आमी वायट कुडीक च्या संगतीक लबदोन वायट आमी करूं नजो म्हणल्यार गोतूच ना. आज म्हज्या देवा मुखार जेजू मुखार रावूंक हांव भियेतांगी. म्हज्या फाताक उसारूंक हांव भियेतांगी. कित्याक हांव भियेना जेजू म्हज्या फाताक बक्षिलांगी ना तुमचें बक्षिलांगी. जेजू मुखार कुमसार जाया जेजू तुमचें फाताक बक्षिता. आज असलो भावार्थ मोगाच्या भावा भयणीनो असलो भावार्थ जेजू थंय. देखून एजेकियल प्रवादाचें पुस्तक अवस्वर 18-20 वळ वास. कित्याक थंयसरी म्हणटा जो फाताक करता मरता. जो पाताक करता तो मरतलो. हां. बापयच्या अपराधा पासत पूत शिक्षा भोगसोना आणि पुताच्या अपराधा पासत बापय शिक्षा भोगसोना. वळ्यारेंगी शिक्षा भोगसोना. कित्याक जेजूक वळखल्ल्यांक शिक्षा ना. शिक्षा जेजून माफ केल्या. एफेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:1-5 आमी आयकुया. कित्याक हे आमकां आमच्याच फातका वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं आमी मेल्ल्या. आमी मात्र दुसऱ्यांक बोट दाखयता. हो ताणें म्हाका सांगलें आणे म्हाका सांगलें ना तुज्या म्हज्या पातका वरवीं आमी देवातावन पयस गेल्ले. आज जेजूच्या उतरां म्हणजे देवाचें धर्मार्थ देणें आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमी जिवी जोडून आसा. वास. तुमच्या अपराधा आणि पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका खाळार तुमी मेल्ल्यात. हें उतर म्हज्या जिवितांत खतखत येता मोगाच्या भावा भयणीनो. कसल्या परिस्थितींत हांव आसलो. कसली परिस्थिती ती दोळ्या मुखार येता आसतना चिंतूंक आसा हांव कसो जीव जावन उरलांगी म्हणलें सवाल. 93 स्पिडारीच्या ट्रेलरार हांव उडला मेन हायवे रोडार मास्काच्या गांवांत जाणात गी. जाल्यार म्हाका देवार राखला. 2 राती मास्काच्या गांवांत न्हय आनी तुमच्या ह्या इंडियांत न्हय त्या गांवांत आम्हालार पियोन आम्हाला देवान आसतना खंयगी माणट्यांनी त्या खाजुराच्या त्या सुण्यांनी उस्तून माटी काडटा व्हडली व्हडली. एक 2 सुणी न्ही पण 50-100 सुणी. तांच्या मदें रात न्हिदो पडला. खंयचेय सुण कशें म्हाका त्या सुणांनी कांय नासतना सोडलांगी. सगळे कॅम्पान म्हाका सोदताले मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हज्या पतीने लेगून आज ताका कळ्ळें. कितलीं वर्सां जावन म्हयन्याक बरे पयशे दितालो घरा खर्चा खंयचेंच उणें करूं ना. पूण कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो जर जेजून तुका हात एका शिकोण्याक आदल्या शिकोण्याक सांगला न्ही पाद्रापान जर तर तूं आपले भुरगें आवयचो हात धरीत जाल्यार भुरगे हात सोडीत आनी भुरग्यां अवघडा सांपडत. जर आवय बापय आपल्या भुरग्यांक धरतीत पळया तें भुरगें अवघडा सांपडों दी. त्याच प्रमाणे जेन्ना हांवें जेजूचो हात धरच्या की जेजून म्हजो हात धरल्याक तुमकां एक साक्ष दितलें. आमचो हात जेजून धरी जाय न्हय आनी कोणेय. कितें म्हज्या जिवितांत म्हाका घडलां या जेजूच्या उतरांत आज तें मुखार दिसता मोगाच्या भावा म्हणून. देखून जेजून म्हाका राखलां. केद्या व्हडल्या बांयत त्या पावसान त्या इतल्या उबार घोड्यार त्या बांयत पडलो. म्हज्या सांगात आसले सोण धांवले म्हाका. एकलो त्या बांयत खाळोक बियारांत जाल्यार त्या पियेल्ल्या आमाल्यार म्हाका मरोंक सोडूंक ना. बाजागोळी रानांत अस्ती वाघ आसल्या रानांत आमकां व्हरून सोडुल्ले. म्हज्या सांगात आसले सगळे सोण गेले. हांव एकलो त्या तळपीर उरलो. वाघांच्या बोब आयकता अस्तींची बोब आयकता पियोन आमाल फिरवतना हांव खंय आसा त्या रानाच्या मदें गेल्लोय गोत्तू ना तितलो हांव गोठून गेल्लो. देवान म्हाका कशें राखलां पळया. आज कित्याक हांव दाखले तुमच्या मुखार दवरता भियेनाकात म्हणच्या खातीर. जेजूक तुमी लागीं सारा म्हणच्या खातीर आनी खंयच्या खातीर न्हय.
संसार तुझो म्हजो द्वेष करून दी मगाच्या भावा भयणीनो. जेजू जर तो तुझो मोग करता, कोण तो तुका जेजूतान पयस करूंक शकत? म्हज्या अपराधा वरवीं हांवें वायट केलें. आनी मुखार तवळ तुम्ही ह्या संसाराचे कोटे वाटेन चलोवन त्या आसला. वेळार हांव संसाराच्या खोट्या वाटेन आसलो मगाच्या भावा भयणीनो. जायत्या सल्यांचो सांगाती म्हाका आसुल्लो मगाच्या भावा भयणीनो. त्या खोट्यापणां आसुल्लो वय, पूण आज हांव त्या खोट्यापणांत ना. हेंच तुमकां सांगूंक हांव आशेतां, कोणी मनीस ह्या संवसारांत बरो म्हणलो ना, कोणी ना. पूण जेन्ना तुज्या पाताक तूं वळखून जेजू थंय पाटी परता जाय, तुका खंयचेच लेखाक येना आनी तूं देवाचो भुरगो जातलो मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू तुका पटलून धरतलो, आरान धरतलो आनी तुका खंयच्याच वायटाक सांपडोवंक तुका दिवचो ना. आनी मुखार अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतल्या मध्ये रास करता त्या आत्म्याक तुम्ही काल जावन आसुल्लो मगाच्या भावा भयणीनो. पातकी आसुल्लो. तुम्ही जावं पुरो सांगूंक शकतात की हांव करतालो एके पटी जेवणा केल्यार 7 पटी बसून जेवतालो थंयसर तांच्या देवळांनी. नेणारपणान हांव आसुल्लो. देवाचें उतार म्हज्या जिवितांत खरें जालां मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून आज हांव धैर्यान साथ दिता म्हजे जेजू. धैर्यान हांव म्हजे जेजू साथ दिवंक शकता, कित्याक हो अनुभव म्हज्या जिवितांत हंता हंतार घडला. देखून आज हांव म्हज्या जेजूक हांव साक्ष दिता. आनी मुखार पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एक काळार तेच परी जियेतल्या. पळया न्ही, जुदेवी त्याच प्रमाणे जियेतले. आमच्या कुडीच्या विसव्यांक ददोशी करचे खातीर आमच्या सायंबाच्या अत्रेगांक वा चिंतनांक तृप्ती करूंक सोदतेल्या. कशें ह्या उतरांतल्यान हांवें पळापळ घेवंक जाता गी, धांवोंक जाता गी, ना म्हणूंक जाता गी. देवा मुखार तुवें आनी हांवें ना म्हणूंक जाता गी मोगाच्या भावा भयणीनो. जेन्ना वय सौम्या, वय हें उतार तुवें म्हाका सांगलें, वय म्हज्या जिवितांत जाला वय म्हूण सत मानलेल्या वरवीं मोगाच्या भावा म्हणून आज जिवितांत जियेवन आसा. संतोश आसा की ना? एका पातख्या थंय सर्वेस्पर देव म्हणजे जेजू संतोष पावता. जेन्ना फाताक वळखून जिणी बदलताय तर मात्र. आनी मुखार आनी अशें आमी हेर मनशां बरी सायबानच देवाच्या क्रोधाक बाली जाल्ल्या. पळया न्ही, क्रोधाक आमी बाली जाल्या. आज म्हजेर कश्ट यान वरां कित्याक? कोणाच्या पातका लागून? म्हज्या पातका लागून मोगाच्या भावा भयणीनो. हे कश्ट आनी कोणाचे न्ही, तुमच्या पातकाक न्ही, म्हज्या पातका लागून म्हजेर आयिल्ले कश्ट. आज तूं वळख कशी तर जिवीत आसा की ना, सुडका आसा की ना? आसा सुडका. वेळ आयला मोगाच्या भावा भयणीनो, म्हजेंच जिवीत म्हाका हांवें पाटी पळय जाय. मनीस पाटी पळोवंक आले अशें गुणान पळयता. आपले फाटी पळोवचें म्हणजे आपल्या जिविताक तुवें वचचें फाटी. देखून म्हणचें वस्ते रेतेरेची गरज आसा. गुंडायेन तुवें जेजू वळखचें तर, जिवीत तुवें आपणायचें तर, काल उक्त्या संतोशान हांसोवंक खेळोवंक तुमकां शिकवण दिल्यार जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. जेन्ना हांवें हें उतर स्विकार केल्लें, हें बाल्यान तोपचे बाले म्हज्या काळजांत हांगा पडुल्ले, हांव तें सोंसून खालत्यापणान रावुल्ल्या वरवीं मात्र आज म्हजें जिवीत फुला बरी आसा. आज आमचें कुटुंब जेजूच्या एकवटांत आसा. कश्ट आसात वय, ह्या कश्टांत जेजून आमकां जैत दिलां. हर एकल्यांक एंत जैत मेळचें तर ह्या जेजूचेर विश्वास अखंड आसचो. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:18 वळवास. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:18. तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक क्यास्तीचे फरमान फावो जालें, तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं मनशाच्या नितीवंतपण म्हणजे जेजू मुखांत्र सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत हें जेजून बसयला.
सगळ्या मनशाक वळख कोण हे पाताक वळखून जेजू थंय परततागी ताका मात्र ना दुसऱ्या मेळचें ना. पाताक वळखून जिणी बदलसी आपणाकच तूं पळयसी आनी जेजूचें उतर आयकसी तुका जिवीत. देखून रोमाकारां बरयलें पत्र 8:13 तुमच्या खोट्या करण्यांक पयस करा. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतेल्यात, मरतेल्यात. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतेल्यात. बोल्या मोगाच्या भावा कितले दादोसकायचे उतर न्ही आसा गी ना दादोसकाय. हांगा एक वस्ती करताना एक तरणाटो भुरगो गळगळ्यान रडलो आनी ताणें सांगतना हांवच चिंतूंक पडलो असल्या भुरग्यां थंय असली जिणी ही म्हणून. त्या जाल्यार म्हज्या जिणेचो म्हाका उडास आयलो. असल्या ह्या देशा भुरग्यां थंय असली जिणी गी जाल्यार देवान ताका कित्याक ते वस्ती रेतीन तो नेणा आशिल्लो हांगा आयिल्लो. पूण देवाचें उतर अशें हंता हंतार दिसाक 5 शिकोण्यो अशें मेळटा आसतना ताच्या काळजान तें उतर लागलें आनी त्या दाळा ताणें ताकाच भितर ताणें पळयलें आनी त्या दाळा ताका जेजूक स्विकार करचें भाग फाव जालें. तो बदललो मोगाच्या भावा म्हणून. अशें हर एक मनीस जेजूच्या उतरान बदलता. म्हज्या उतरान तुमी बदलतात की जेजूचें उतर आमकां बदलिता. देखून एजेकियल प्रवासाचें पुस्तक 18 वळ 30 आनी 2 वास. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाचे साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर उलयता. जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा. सगळ्या पातकाक पाठ करा. नंतर खोटेपण तुमच्या नासाचे कारण जातले. खोटेपण आमचें म्हणजे म्हजें खोटेपण म्हज्याच नासाक कारण जातलें. जेन्ना देवाचें उतर तुका मेळ्ळें खोटेपण पयस करा. परत खोटेपण हाडूंक सोदी नाकात. जायतीं जाणां खोटेपण सांडून जेजूक आपणायलें आनी जायतीं जाणां तातूंत जेजूचें जिवीत आपणावंक शकलीं आनी जायतीं जाणां जेजूचें जिवीत आपणावनी मनशाक आयकल्ल्या वरवीं खोटेपणान गेलीं. परत ह्यो कश्ट आसात की ना. एक कश्टान हें पळय केदाळे सांगलें एक उतर बरें करूंक वर्सां काटल्यान लागता. वायट जावंक एक उतर पुरो एक घडी पुरो. मनीस एकच फावटी बदलता. बरें केल्लें ताच्या दोळ्या मुखार येवंकूच ना की तें एक उतर ताचें सगळें जिवीतच पाड करता. मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां अशें जावंक जाय की देवाच्या सेवेंत आसा तर जेजूच्या एकवटान आसा तर ह्या फुडां आमकां पातकाची वडणी नाका पाताकी नाका. आमकां रोमन 6:14 वास. तवळ तुमी नियमशास्त्र काल न्हय बगार देवाचे कुरपे काल जियेतल्यात. तुमी देवाच्या कुरपे काल जियेतल्यात. देखून पाताक तुमचे वयर कसलोच अधिकार चलोवंक शकचे ना. पाताक तुमचे वयर येवंक सोडिना. कित्याक आमी देवाच्या म्हणजे जेजूच्या कुरपे काल आसतना पाताक आमच्या मुखार येना. वडणी आयल्यार ताचेर जैत व्हरूंक आमकां बळ मेळटा. मोगाच्या भावा भयणीनो जुवांचें पयलें पत्र 1:9 आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार मात्र आमी पातकां उसारता वळखना. पूण हांगासर देवाचें उतर म्हणटा तुमची पातकां वळखशा जाल्यार. जुवांचें पयलें पत्र 1:9 पूण आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार आमची पातकां आमी वळखूंक जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो गी ना. सांगलां गी ना. तर आज आमी पातकी म्हूण आमी चिंतून खरगोंक आसा गी तर वळखल्या तर जेजू आमकां नितळ करतलो. देखून आज संतोश आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ह्या जेजूच्या एकवटान रावा म्हणचें इतल्याकच. जेजूक आयकूंक घेया म्हणचें इतल्याकच. केवळ जेजूक. एफेसकारांक बरयलें पत्र 4:30 आनी 1:30 आनी 2 वास. एफेसकारांक बरयलें पत्र 4:30 आनी 1:30 आनी 2. दुस्मानकाय राग आनी क्रोध तुमी सांडा. सगळें सांडा. हंकारी उलोवणे निष्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळे तुमी पयस करा. पळया न्ही गी हंकार राग कितलो राग आसा आमकां न्ही गी.
आमचो राग आमकांत कंट्रोल करूंक जाता गी थोडे पटी. म्हाका जेजूचें उतर आयकल्या उपरांत आनी ह्या सेवेंत जेजू थंय हांव भद्र जाल्या उपरांत म्हजो राग निवोंक एकच वखद. जेजूच्या उतरांत म्हणजे राग आयल्या वेळार म्हजें चिंताप जेजू थंय आनी उदक. उदक तूं पियेताय म्हाका उदक पियेलाय वयल्या वयर उदक, दुसरें कांयच गरज ना. जर उदक मेळना तो राग सडतेत वता. कित्याक राग सडटा आसतना भितर कोण येता? आनी हें उदक म्हणजे हें उदक जेजूच्या नांवान कितलें उदक पियेताय तितलो राग तुजो एका घडये भितर निवलो. जेजू थंय तूं नवो जालोय. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. काळजान मात न्ही, हर एका उतरान चिंतनांनी आज जेजून म्हाका नवें केलां. रागान आसल्या म्हाका कठीण राग आज चिंतूंक जायना. मोगाच्या भावा भयणीनो, कशें म्हजी जिणी बदल्ली, कित्या पासत म्हजी जिणी बदल्ली, कित्या पासत हांवें म्हज्या जेजू थंय रावो जाय म्हणल्या उद्देशान. आमकां जेजूतान पयस करूंक न्ही, हर एकल्यानी जेजू थंय रावोंक. आनी मुखार बोतलाक एकामेकांतय दयाळायेन आनी कणवळायेन चला. फळ्यांनी कणवाळायेन दयाळेन माया मोगान चला. एकामेका थंय वो मोग तुमी दाखया. माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर सो वळू 14. जर तुम्ही हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात हेरांक तुमी तांचे गुन्यांव बक्षिता तर तुमचो सर्गीचो बापी तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. खंडीत बक्षितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, हेरांक आमी बक्षिया, आमकां वायट केल्ल्याक आमी बक्षिया. ते आमकां बक्षितात या ना ते सोडी आमी कांय पत्रान सांगला निंगी. जर हांवें हेरांक बक्षिलां तो बक्षिता बक्षिना ते तांकां सोडलें, पूण म्हाका देव बक्षिता घेना. म्हजें फाताक धुवन थो नितळ काडटा, करता तो नितळ आमकां. आनी पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापी तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. कित्याक हेरांचे गुन्यांव तुमी बक्षिया, तुमचे गुन्यांव सर्वेस्पर देव बक्षितलो. वैगी आज जेजू तें आयल्यान कितलें सुलाभ जालां पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. कितलें सुलाभ आमकां जेजू थंय. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर सो वळ 30 आनी 7. कित्याक हेंच उतर थंयसर आसा, हेरांक बक्षिल्ल्या वरवीं तुमकां बक्षाणें. देखून म्हज्या काळजांत कोणा विरोधी कोणें कितेंय वायट करून दिता. म्हज्या जिवितांत हर एका दिसा म्हणल्या बरी म्हाका वायट आसा आयकूंक मेळटा. आनी वायट घडटा, करता, अन्याय करतात, म्हाका लुकसाण करतात आसात. जाल्यारय म्हज्या जेजू मुखार हांव सांगता, सम्या ताच्या मुखार हांवें दवरचें. जेजू ते कितें करतात ते नेणान तूं आसाय न्ही सम्या. इतलेंच म्हणचें हांवें. हांव कोणाक कितेंय वायट करूंक वायट आतां चिंतूंक सगळें वचना. कोणीय म्हजें थंय कितें वायट चिंतल्यार म्हाका अन्याय केल्यार हांव तांचे विरोध उलोवंक वचना. मतीन चिंताप लेगून हाडिना. ह्या उतरा वयर वाच. हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना. फळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून हेरांचें बरेंपण चिंता. हेरांक बरें करूंक जाता खरें ना तर ओगोच बसा, वायट करिनाकात. पयल्या विशयान बेश्टें तरी उलोवंक वचनाकात. आमकां ही संवय जाल्या पयलेंतान. पूण जेजूचें उतर आयकल्या मागीर ही संवय आमी सोडीच जाय, आमी बदला जाय. ना तर कितें फायदो? तांकां आमकां कितें फायदो? भायर आसल्या भितर आसल्या कितें फायदो? देखून आमी हेरांक वायट देखी दिनूच तुजो पेल्यासो तुवें मोग करचो. माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळ 20 आनी 1 तावन 22 मुसर वास. माते वसो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 वळ 20 आनी 1 आनी 20 आनी 2.
तवळ पेद्रून जेजूसरशी येवन विचारले, हा. सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा ते जाल्यार वयर पळय कितें बरयलां म्हळ्यार वयर मात ते क्लियर बरयलां म्हळ्यार तें वाच. भावा भयणी मदले बोगसाणे भावा भयणी मदलें बोगसाणें, हें बोगसाणें तुवें जोडीचें तर वस्तिरेची गरज आसा. ते थंयसर आमकां पाद्राबू अशें गुंडायन मोगाच्या भावा भयणीन आमकां मेळटा. कशें आमी आमकां जाता की बोगसूंक, कित्याक जायना, मनीस म्हणटा जायना, पूण देवाचें उतर म्हणटा तुका म्हाका साध्य आसा. बोगसूंक साध्य आसा, तुवें नव्या जिवितांत रिकोंक साध्य आसा, जायना म्हणल्यार आसा. मनशाक आयकोंक गेल्यार तें जायना, पूण जेजूक आयकोंक गेल्यार जाता. वास. तवळ पेद्रून जेजूसरशी येवन विचारले, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार हा. कितले पावटी हांवें ताका बोगसी जाय? कितले पटी हांवें ताका बक्षीस जाय? 7 पावटिंगी. 7 पटींगी म्हणी सारता. जेजून ताका जाप दिली, जेजून जाप दिली. 7 पावटी न्हय, बगार 7चे 70 पावटी. म्हणजे तुवें आनी हांवें आमचेर विरोध केल्ल्यांक आमी बोगसूनच रावत जाय. साध्य की मनशांक साध्य की कोण म्हणून मोगाच्या भावा म्हणून साध्य आसा. जेजूक वळखल्ल्यांक हें साध्य आसा. आज म्हाका साध्य आसा. कित्याक पयलो म्हणटालो म्हज्या भावाक हांव बक्षिना म्हूण पयलें चिंततालो, पूण आज कितलें अन्याय कर. म्हाका थंयसर हर एका म्हणजे ताकोड्याच्या त्या जाग्या विशांत कितले पटी अन्याय जाता. कितें जाल्यार हांवें कांय वायट मनांत हांवें धरूं ना. सोम्या तूं जाणा आसाय तितलेंच म्हणचें, पूण म्हाका बरें जाता. म्हज्या जिवितांत म्हाका बरेंच जाता. एकाडें अन्याय जाता जाल्यार आनी एकडच्यान म्हाका देव बरें दिता, बरें दिता. आनी क्रिस्तांवांचे मनीस, क्रिस्तांव म्हणले मनीस तुका लुकसाण करतात, अनभावार्थी तुका फायदो करतात. एक धाकलो दिता कित्याक देवाच्या उतरा मुखार, कित्याक आमकां कळजें म्हणल्या खातीर. क्रिस्तांव आनी एक अनभावार्थीचो मदलो फरक कळजें म्हणल्या खातीर एक धाकलो ल्हानसो वेळ ना. पुत्तूरचें म्हजें फ्लॅट आसलें विकून हांगा एक घर करचें अशें आसता आसतना जायते आयले, पळयले, गेले, एडवान्स दिले, एडवान्स तांणी फाटीं खाण गेले, जालें. पोरसूं जालें. एकाच आमच्या फ्लॅटांत रावतले एका क्रिस्तांव भावान, क्रिस्तांव म्हणून ताणें म्हाका सांगलें कॅश पयशे म्हूण सांगून एडवान्स करयले. मागीर पळयतना 6 म्हयने 7 म्हयन्यान म्हणून इल्लेशे पयशे म्हज्या अकावंटांत धाडले म्हणटाना वो म्हणलो आतां हांवें सांगल्यावर मेळ म्हाका 1 लाख तुवें दिवं का? दी बाबा तुवें सांगले 35 लाख, आतां मेळ्ळ्यात म्हाका 5 लाख. कितले न्ही 50 तरी दी म्हणून 50 काडले, दिले. काण दुसऱ्या दिसा जागो काणी म्हणल्यार तें फ्लॅट काणयो समज म्हणटा म्हाका नाका. ताणें आनी कोणा कडेन काले सांगून नाका म्हूण. आतां हो म्हणटा तो ताचे पयशे ताका फाटीं दिचे, हांवें ताचे पयशे हांवें फाटीं दिले. हांव सतांत आसा वय की न्ही, म्हाका अन्याय असो करूंक आसा की ना. पूण हो म्हणटा हो आतां पयशे फाटीं दिना. हांवें सांगलें तुवें केल्लें, पूण म्हाका बेजार आसा की, म्हाका कळत आसा की म्हाका देव म्हाका आनीक दुसऱ्या वाटेन दितलो. आनी कालच म्हाका दुसऱ्या आमच्या ताकोड्याच्या जाग्याचे इल्ले पयशे मेळ्ळे. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, देव आतां आसल्यांक, जेजूच्या एकवट आसल्यांक आनी सतांत जियेल्ल्यांक तुका एकाडें लुकसाण जाता जावंक पुरो, जेजूचें सोड. तूं अन्याय करिनाका, वायट करिनाका, तुका बरें जातलें. जर हांवें त्या मनशावर फारीकपण रागाक आनी कितें करून गेलो ना जाल्यार म्हाका वायट जातें. पूण आज म्हजें मन नितळ आसल्यावर मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका देव खंयची ना खंयची वाट उक्ती करता. आज आमकां वाटो कित्याक बंद जाल्यात? आमी पेल्याक दूर सताव, आमकां ताणें वायट केलें म्हणून आमी ताका दूर सताव. वायट केल्ल्यांक दूर सनाकात. आमचे कश्ट ताणें खाण गेल्यात कोणें? जेजून. तो आमकां पळयता. तुजें मन पारकुंच्या खातीर तुका पिडा, कश्ट, अनवरां, वायट. तुजें मन पारकुंच्या खातीर, जॉबाचें मन पारकुंच्या खातीर ताका इल्ले कश्ट, वायट, अनवरां. तूं सोंसणें कांय सोंसताय तर, जेजूक तूं घट्ट धरताय तर तुका 10 वांट्यांनी प्रतिफळ आसा. थोड्यांनी थोड्यांनी 10 वांट्यांनी तुका जेजू बरोवन दितलो, वमतोंच्या मापान दितलो, वमतोन वाळच्या मापान दितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, देखून आमी भियोवचें न्ही, कंगाल जावचें न्ही ह्या विशयेंत.
देखून जो असो शुभ वर्तमान आवाज वर्धा 20 आणि 7 आणि 20 आणि 9 वास म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात पळ्या म्हजे बोकरे म्हजो कोण जेजूची भुरगीं देवाची भुरगीं देवाक वळखतात देवाची भुरगीं नाही जाल्ली देवाक केदीच वळखनात देखून जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखतां हांव तांकां वळखतां देखून कोणी पातकी आसा म्हण चिंता तर जेजू तुका वळखता म्हाका वळखता खंयच्याय पातकां पडल्यार आमकां तो राखता खंयच्या अनवरांत आमी सांपडल्यार तो आमकां राखून आसा कित्याक तो जाणा तुजें आनी म्हजें मन वय आमी एका काळार आमी वायटान आसांव जाल्यार वो म्हजो भुरगो म्हजे सरशी येतलो आनी आयल्या उपरांत ताका शिकयतलो हांव म्हणजे चिंतला जावं पुरो थोडे फावटी आमी वायटान आसोनी आमी जेजू येता आमकां जेजू थंय आयल्या म्हणटना आमकां इल्ले कश्ट येतात न्ही कित्याक येतात हे कश्ट तुजी आनी म्हजी परिक्षा करूंक मोगाच्या भावा भयणीनो हे कश्ट परिक्षा आमची एक परिक्षा नासतना आमकां कितें म्हणटात पास जावंक जाता गी अशी परिक्षा ह्या परिक्षेंत तुवें घट्ट रावंक जाय ना आनी वास हांव तांकां वळखतां हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात ते म्हज्या फाटल्यान येतात हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां हांव तांकां साश्टीक जिवीत दितां खंय गेल्यार तुका आनी म्हाका जिवीत आसा जेजू थंय मात्र जेजून मात्र म्हणा हांव तुमकां जिवीत दिता म्हणून आनी ते केदींच नाश जावचे नात पळया जेजूचें जिवीत जेजू थंय तुका जिवीत तुवें आपणायलाय केदींच तूं आनी हांव नाश जायना मनीस तुका कितलेय नाश करूं पळय जाल्यार पळोवन दीत कांय कंत करिनाका भिये नाका अळे म्हाका तो तसो करता अळे म्हाका वो असो करता आतां आनी केस घाली आनी हें केलें तें केलें सोड तूं कांय करूं वचनाका बागार जेजू थंय घट राव कित्याक जेजू तुका वळखता म्हाका वळखता हर एकल्याक जेजू वळखता तुजें मन तो वळखता मोगाच्या भावा भयणीनो जर तर तुजें थंय एक बरें मन आसा तर तुजें थंय वर्ती ग्रेस्त काय ती बऱ्या मनाच्या मनशाक नितळ मनाच्या मनीस भागी म्हणटा देवाचें उतर नितळ मन तुजें थंय आसा तर ताच्या वरती दायज ग्रेस्त काय दुसरी ना देखून जिवीत आसा मोगाच्या भावा भयणो जो असो शुभ वर्तमान आवाजवर 17 वळतीन वास जो असो शुभ वर्तमान आवाजवर 17 वळतीन ते सासणीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें एकल्याक खऱ्या देवाक ताणें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें सासणीक जिवीत म्हळ्यार आनी खंय मेळना केवळ मेळटा जेजू ते म्हणचे म्हळ्यार जेजू जावन आसा तें सासणीक जिवीत जर ह्या संवसारांत जीवन आसतना त्या कुडींत श्वास आसतना जेजूक तूं वळखनाय खंय आसा मागीर जिवीत कोण तुका दितलो सासणाचो विशेव सर्वेस्परा ताका तिका लाभय म्हळ्यार कोण दितलो मोगाच्या भावा भयणीनो आमी अशें म्हणाल हांव केदाळे अशें म्हणटा सासणाचो विशेव सर्वेस्परा म्हाका लाभय म्हणटाना कितलो संतोष म्हाका कोणी आयकल्ल्यांक कितें मागता वो कितें जीव आसा वो सासणाचो विशेव मागता कोण म्हणटात आमच्या सांगाता जेजूची वळख नातिल्ली न्ही जाय की हें खरें न्ही सासणाचो विशय तुवें पयलें जीव आसतना मागल्यार मात न्ही मागीर उरली म्हणून दीत म्हणनासतना रावन दीत कांय फरक आसा गी ना मोगाच्या भावा भयणीनो जर जीव आसतना सासणाचो विशय मागलाय तर ताची देख घेवन तुवेंय तांचो आपणायलाय तर खंडी सासणाचो विशय जेजू थंय आसा मेल्या मागीर न्ही जीव आसतना देखून आमी म्हणचें सर्गींचें राज तुवें जीव आसतना आपणाय जाय देखून ही पिडा तुका नाश करूंक न्ही बागार सासणाचें जिवीत जोडूंक ही पिडा उडास दवरा जर म्हजे थंय एक पिडा आसा ही पिडा म्हाका सासणाचें जिवीत जोडूंक तर पिडांतलो मनीस अचानक मेलो हार्ट एटॅक जावन ताका जिवीत कियां जर तो जेजूक ताणें वळखूंक ना तर संवसारांतूच ताचो जीवन आसा तर मागीर हजारांचे हजार लोकांचो पुरशांव कितें जोडूंक शकतले मोगाच्या भावा भयणीनो अशें आमी सांगल्यार आमी विरोध न्ही हळे थंय पळय गेल्ले अशें सांगतात आमकां पुरशावर वचून सोडिनात बँडार वचून सोडिनात मरणावेर पुलांत व्हरून सोडिनात जीव आसतना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो
जो हांवसो शुभ वर्तमान आवासवर 3 ओळ 30 आनी 100 वास जो कोण पुताक सत मानता जो कोण पुताक सत म्हणटा ताका सासनीक जिवीत ताका मेळटा साश्नीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक काल जायना तो सासनीक जिवीत देखचो ना. देखून म्हणजे जेजू खल जाया, जेजूक सत म्हणा. जो कोण पुताक सत मानता पुताक म्हणजे जेजूक सत म्हणटा. ताका सासनीक जिवीत मेळटा. देखून आज घट्ट म्हज्या जेजूक धरला हांवें. कशें जेरी पदरा घट्ट जेजूक धरला बळे तशेंच हांवें जेजू धरला. कोणाक धरला? जेजूक धरला. आमी सगळ्यांनी कोणाक धरी जाय? जेजूक धरी जाय. त्या दाळा मात्र साश्नीक जिवीत. ह्या संवसारांत कितलें सूख जोडणी साश्नाचें जिवीत म्हणजे जेजूक तुवें आपणावना नंतर कांयच फायदो ना मोगाच्या भावा भयणीनो. ताच्या बदलाक ह्या संवसाराचें खंयचेंच आपणाय नासतना जेजूक तुवें आपणायलाय, तुवें सखड तुवें जोडलाय. देखून माते वासो शुभ वर्तमान आवासवर 7 ओळ 12 वास. माते वासो शुभ वर्तमान आवासवर 7 ओळ 12 कितें म्हणटा सर? देखून देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तुम्ही अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. तेंच तुम्ही तांकां करा. आमी ह्या संवसारांत जे येता संवसाराचे मनीस ताणी म्हाका करी जाय म्हणून, म्हाका फुलां घाली जाय, म्हाका मान दी जाय, म्हजी साखर करची म्हणून आमी चिंता ताणी म्हाका. पूण हांगा जेजू म्हणटा तशें न्हय. परत ती ओळवास. देखून देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी चिंतात तेंच तुमी तांकां करा. तेंच कितें आमी चिंता पळय तेंच आमी हेरांक करूंक जाय. कित्याक जेजून सिसांचे पांय धुल्ले, तेंच सिसांनी करच्या खातीर जेजून तें दाखोवन दिल्लें. तेंच मोगाच्या भावा म्हणून आमी तेंच हेरांक आमी करूंक जाय. आनी तशें केल्यार खंडीत आमी जिवीत आपणायता, जिवीत जोडता. हेरांक बक्षिया, हेरांक वायट देख दिनाकात. हेरांक कितें बक्षून एकामेकांतय जेजूतय एकवट जोडा, जेजूचो सांगात जोडा आनी जेजूच्या एकवटांत भद्र रावा. कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पीड आयिल्ल्या वेळार, कुडीचें मरण आयल्यार जेजूक सांडी नाकात.